कितें पळयतात तुमी सुंदर दिसता न्ही पळोवपाक बेस बरें आनी पठार जो हांगा हिरवी हिरवी झाडां पावसांनी आनी वेगवेगळी तरेची बायोडायवर्सिटी हांगा पनपता हांगा जाता हांगा झाडां जाता पेडां जाता पक्षी मोर बीर अशें खूब आमकां अशें पळोवपाक मेळटा हांगा बरें सुंदर नजारो दिसता आनी झऱ्यो कश्यो व्हांवता पळय पावसांनी एक पिकनीक स्पॉट कसो बरें दिसता रस्तो आहा रनवे कसो ओके बरें दिसता न्ही पूण ह्याच जाग्याक आमी थोडे वर्सांनी अशें पळयतलें की हे असो जाल्या पळयात तुमकां दिश्टी पडटा तुमकां दिश्टी पडटा कन्स्ट्रक्शन चालू आहा इंडस्ट्रीचे मानता ही इंडस्ट्रियल एरिया आसतली पूण कांय गजाली अश्यो हांगा आसतल्यो ह्या पठाराचेर ज्यो एक्सटेंड जावपाचे ह्या एंडेंजर्ड स्पिसीज म्हणटा आमी तशें आसतले तांकां आमी प्रोटेक्शन दिवपाक जाय तांकां आमी जप्त करपाक जाय हें आमचें काम आसा हांकां आमी हे एंडेंजर्ड स्पिसीज जी आहा तेजे रेकॉर्ड आमी दवरल्या काय ना तें खबर ना पूण दवरले आसात तर तेंच्यांनी हेजेर एक्शन घेवन हांकां हेजेर चिंतपाक जाय की आमी हे नश्ट करप हे एंडेंजर्ड स्पिसीज जी आहा तेंची आमी वाट लावप तांकां आमी एक्सटेंड करप काय तेंची प्रजाती आमी एक कडेन करून दुसरे कडेन ट्रान्सफर करप हे चिंतपाक जाय हे जी कोण ही हेजी डिपार्टमेंट जो आहा जे हेजेर काम करता तेणी हे चिंतपाक जाय की बाबा हे आमी जपपाक जाय ना जाल्यार एक दीस जे स्पिसीज जी आहा ही एक्सटेंड जातली नश्ट जातली आनी आमची जी फुडली पिळगी आहा तांकां ही पळोवपाक मेळचें ना हो नजारो जो आमी आयज पळयता हांगा ते आमच्या फुडल्या पिळगी जी आहा तांकां पळोवपाक मेळचो ना मात्र मातशें सादूर जायात ह्या गोश्टीचेर आनी जाता जाल्यार बंद करपाक प्रयत्न करात ही इंडस्ट्रीज येवन आमकां कांयच फायदो ना वयल्यान आमची जी बायोडायवर्सिटी आसा जे रिसोर्सीस आहा नॅचरल रिसोर्सीस जे आमी म्हणटा ते नश्ट जातले पिड्यार जातले आनी आमकां फुडें खूब हेजो परिणाम वायट परिणाम भोगचो पडटलो त्या खातीर मातसो व्हिडिओचेर गौर करात शेअर करात तुमकां जितके जाता तितके शेअर करात आनी गोंयकारांनो आमचें गोंय आमच्या हातीन आसा हेका प्रोटेक्ट आमी करपाक जाय भायले कोण येवन करचे ना भायले नश्टूच करतले येवन